प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात मायेमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक मुखेल खबरो. तुयेंचे हॉस्पिटल जीएमसी कडेन केले लिंक. तुयें हॉस्पिटल कृती समिती म्हणटा जाय जाल्यार आनी घेयात वेळ पूण दियात सगळे सुविधांनी सज्ज हॉस्पिटल. सालिगांवा प्रायव्हेट बसवाल्यांची मस्ती. जाणट्यांक सोडटात अर्देच वाटेर, विचारल्यार सांगतात शापोदां. हायवेंची पंचायत आनी पुलिसा बरोबर बसका. मायण्या कुट्टेरी घराक उजा लागून 10 ते 15 लाखांचे लुकसाण. घरातलो टीव्ही फ्रीज वस्तींचो लासून गोबर. घर राखतल्या सोन्याचो उज्यान घेतलो बळी. आनी आतां खबरो विस्तारान. तुयेंचे हॉस्पिटल जीएमसी कडेन लिंक केले म्हण तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानल्यात. पूण तेच बरोबर उक्तावणाची घाई गडबड करिनासतना ते सुरू करचें. स्टाफ घेतना थळाव्या एलिजिबल उमेदवारांक प्राधान्य दिवचें आनी 100 बेडेड हॉस्पिटल दिवचें अशें समितीन मागलां. शेवटाक पेडणेकारांक शांत करपी निर्णय गोंय सरकारान घेतलो. तुयें पेडणेकारांक गोमेको कडेन लिंक आसलेलें 100 बेडेड हॉस्पिटल दिवचें ही मागणी सरकाराक मानून घेवची पडली. तशें नोटिफिकेशन सरकारान काडलें. देखून बऱ्याच तेंपा सावन चालू आसलेलें आंदोलन पेडणेकारांनी स्थगीत केलें. पर्रीकार आनी सावंत सरकारान उतर दिल्ल्या प्रमाण फूल फ्लेज हॉस्पिटल सुरू करचे बदला 50 कॉट्स आनी उण्या स्टाफाक घेवन सुरू करपाचो सरकाराचो बेत आसलो. आतां गोमेको कडेन लिंक केला अशें सरकारान सांगलें आसलें तरी अजून कांय बाबतींत पेडणेकारांक दुबाव आसा. कितें तो जाणा जावन घेवया कृती समितीच्या पदाधिकाऱ्यांच्याच तोंडांतल्यान. जेन्ना 9 तारखेक जानेवारीच्या आमचे कृती समितीचे शिष्टमंडळ आनी काही प्रॉमिनंट समाज कार्यकर्ते सीएमाची भेट घेतली आणि त्या भेटीन सगळे सीएमाक जेन्ना एक्सप्लेन केलें तेन्ना सीएमान तांचे जे सीएमओ ऑफिसांतले अधिकारी आशिल्ले तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की हे जे कितें फॉर्मेलिटीज करपाक जाय, मे बी खंय लिंक हॉस्पिटल म्हणून नोटिफिकेशन काडपाक जाय किंवा बाकीचे जे सोपस्कार कायदेशीर कितें करूंक जाय ते तुमी आज पासून सुरू करा. कोऑर्डिनेट विथ द डायरेक्टर ऑफ हेल्थ, गोवा मेडिकल कॉलेज आणि ते त्या प्रमाणे जे कितें आसा पळय ते तुमी कार्यवाही तेची सुरू करचे म्हणून. त्या प्रमाणे पयलें जे नोटिफिकेशन आयलां जे ते हॉस्पिटल जीएमसी लिंक जावचें म्हणून ते नोटिफिकेशन सीएमाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे इमिजिएटली तांच्यांनी तें नोटिफिकेशन काडलें. ताका लागून तें नोटिफिकेशन काडलें म्हणूनय आनी खंय तरी माननीय चीफ मिनिस्टरान खंय तरी कार्यवाही सुरू केली आहे हॉस्पिटलाच्या बाबतींत. ताका लागून आमी माननीय मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. त्याच प्रमाणे माननीय आरोग्य मंत्री आहात तांचे आमी आभार मानता. पण आमी आमचे जे कमिटीक जे दिसले थोडे गोश्टी की थंय कितें तरी थोडें कन्फ्युजन आसा. सकयले जे एक नोटिफिकेशन तांच्यांनी जे घातलां की अकॉर्डिंगली तुजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान हाची जे कितें नेसेसरी एक्शन घेवपाक जाय ती तांच्यांनी घेवची. पण थंय खंयच अशें मेन्शन केल्लें ना की बाबा जीएमसीचो रोल तातूंत कितें आसतलो किंवा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा ताचो रोल तातूंत कितें आसतलो हें आजून ताचेर क्लियरिटी जावंक ना. सो हो आमकां एक तातूंत एक थोडो कन्फ्युजींग पार्ट जो आमकां आमच्या निदर्शनाक आयला तो आमी तुमच्या फुडें मांडटा. तर त्या संदर्भानूय माननीय चीफ मिनिस्टर आनी हेल्थ मिनिस्टरान ताच्या संदर्भानूय क्लियरिटी मातशी दिवची जेणे करून आमचे कमिटीक आनी लोकांकूय ताच्या संदर्भांतलो जर कितें दुबाव आसा जाल्यार तो दुबाव पयस जावचो. त्याच प्रमाणे तातूंत जो स्टाफ आसतलो, मेडिकल स्टाफ आसूं, सपोर्टिंग स्टाफ आसूं, पॅरामेडिकल स्टाफ आसूं, हो स्टाफाच्या संदर्भात सुद्दां आमी परत तीच मागणी करता की ते लोकल जे एलिजिबल कॅन्डिडेट्स आसा तांकां थंय प्रिफरन्स दिवचो अशी आमची मागणी आसा. आनी हें हॉस्पिटल जीएमसी लिंकूच जावपाक जाय आनी ते 100 बेडेड जी फॅसिलिटी जीएमसीन मेळटा तीच फॅसिलिटी हांगा मेळपाक जाय. आनी त्या संदर्भान आमची एकूच मागणी आसा की ते घाई गडबडीन सुरू न करता 3 महिन्याचो टायम तुम्ही घेतलेलो आहा एज पर टेंडर प्रोसेस. बाकीचे सगळे डिटेल आमचे कन्व्हेनर तुमकां सांगतले.
ताका लागून 3 म्हयने तुमचे जे टायम पिरियड आसा प्रोसेसींग करपाक जे टेंडर ओपनिंग म्हाका दिसता आयज काय फाल्यां कितें तरी आहा तेंचें टेंडर ओपनिंग हे सगळे गोश्टी तुमी करा जाय जाल्यार आनी ग्रेस 1 म्हयनो घेवन ते सगळे हॉस्पिटल सारखे व्यवस्थितपणे फूल फ्लेज हॉस्पिटल सुरू जावचे अशी आमची इच्छा आसा. 2012 तुयेच्या हेल्थ सेंटराचें अपग्रेडेशन जालें. त्या वेळार 3,75,00,000 एस्टिमेट आसलो. परत 2013 अपग्रेडेशन जालें. आतां तें 52 कोटींचेर पावलां. हो धवो हत्ती जावन रावचो न्हू अशें पेडणेकारांक दिसता. गोमेकोत ज्यो सुविधा मेळटात त्योच सुविधा ह्या हॉस्पिटलांत दितले अशें सांगून बरोच ते पेडणेकारांक व्हेंटिलेटराचेर दवरले. अचानक आमदारान सांगलें 50 कॉट्स घालून आमी गरजेचो स्टाफ घेवन जानेवारीचे निमणे कडेन हॉस्पिटलाचें उक्तावण करतले. पेडणेकारांक सरकाराचेर विस्वास नासलो देखून तुयें कृती समितीन परत आंदोलन छेडलें. प्रचंड अशी मशाल मिरवणूक काडली. हायवे रोकोची घोशणा दिली. परिणाम सरकाराक अधिसूचना काडची पडली. तरीक खंय तरी पाणी मुडता अशें समितीक दिसता. आता सरकार उतराक जागता काय परत पेडणेकारांक रौद्र रूप धारण करचें पडटा तें येता त्या उक्तावणा वेळारच कळपाचें. सालिगांवां प्रायव्हेट बसवाले मस्ती करपाक लागल्यात. भुरग्यांक आनी जाणट्यांक चड करून बसवाल्यांचे मनमानीपणाचो त्रास जावपाक लागला. थळाव्यान ह्या संबंधात सरपंच आनी पुलिसा कडेन गाराणें मांडलें. argue करता sir and most of the time they're drunk. Conductor सबने पाहिजे That should be the drivers or the private owners of the bus to train these people, the conductors, how to talk to the public. तुम्ही जोडतात तुमचे आम्ही चिंतात किती हे करू पण तुम्ही पब्लिकाचे चिंतात नो सर. And secondly, we have a pink force which government has introduced. So if they do patrolling during the peak hours, that will be much better during on the main bus stops. If pink force असतात त्यांना तुम्ही पेट्रोलिंग करा पाहिजे. तुम्ही माझी रिक्वेस्ट करू शकता सर त्यांना. Water is with us now. We have to walk up to that Shivaji this one or come to this one here at the Roots Colony. So there is a lot of distance. We don't have any means. Then when we come from the this one also from Mapsa, we carry also some food, some. Remember yesterday 6 o'clock bus from Mapsa, which we thought they will be passing in front of this RRT, which is called. Yes, yeah. So we carried a lot of vegetable, potatoes, 20 kg, all these things. When we turned, I said, why are you turning this side? You should go. He said, no, no. Going, we are coming from that side, from Kalamut from that side, and going from this one. I said, no. These people, all the buses have been passed from RRD. Why you are not passing? Then he started, I don't have some much company, but I think, you are asking not to pay 20 rupees, you are paying only 50 rupees, so now you want to go that way, all kinds of things started saying. So I got down, I wanted to take the bus photo, but cultural bus, before I put in my mind. Then I told it is more than 15 days, all the buses are passing in front from Byron. Why you are not passing from there? No? Then he started saying many other words also. So it is, I thank you for all the people who are here because they are also fighting for us. And we don't have any means and we have sisters about 60-70 years old. So we, for everything we use the bus. We don't have other means. For the bus we are using that. So please do something because we are suffering. And even the rainy season. सरपंचान सांगल्या RTO सर आमकां ती मिटींग दवरतलो म्हणून आनी ताका आमचे सालिगांवचे ट्रॅफिक सेल, कालांगूट ट्रॅफिक सेल आसतले आनी म्हापसाचे आसतले ट्रॅफिक सेल आनी आमचे पिंक फोर्स आसतले आनी बस ओनर्स आय डोंट नो बस ओनर्स ड्रायव्हर्स दे मायट ऑल्सो कम. सो आतां एक मिटींग अरेंज केल्या सरपंच लेटर करतलो आनी हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले फाटी आतां तशेंच सिस्टरीक 2 दीस जाले. सिस्टरीक आमचे सामान घेवन खूब पयस देंवचें पडलें. शी हॅड टू कॅरी दॅट हेवी वेट. शी हॅड कम फ्रॉम द मार्केट एंड ऑल. सो आतां आमी रिक्वेस्ट करता थ्रू RTO सराक की आमकां मागणी आयकून घेवचें आनी आमचे हे कितें हें आहा पळय ते डिमांड्स फुलफील करचे. थँक्यू. सालिगांवां गांवगिऱ्या वाठारांनी वचपाक खाजगी बसवाले अनमनतात. भितरल्या वाठारांनी वचपी प्रवाशांक अर्दे वाटेर सोडटात. अर्द्यार सोडले म्हणून जाप विचारलो जाल्यार हुज्जत घालतात. भुरग्यांकय काय बसवाले घेनात. जाणट्यांक चलत वचपाक लायतात. खाजगी बसवाल्यांची वाडटी मस्ती लक्षात घेऊन थळाव्यांनी पंचायत आनी पुलिशेंत कागाळी पावयल्यो. पंचायतीन ह्या संदर्भात बसका घेऊन लोकांचे गारणे आयकून घेतले. मजगती
गांवगिरे वाठारांनी नव्यो बसी घालून हे त्रास पयस करतले अशें थळाव्या आमदारान सांगलां. कितें म्हणटा ते भुरगीं तांकां वचपाक इस्कॉलान गाडयो हे मेळना न्हू, लायसन तेंचे कडेन ना, तर तांकां बसीन वयच्या भुरग्यांचे. ती भुरग्यां जर वयता कॉलेजी इस्कॉलेज मेन जाणट्याचे प्रॉब्लेम हांव हांगा येयला आतांच न्हू, हेल्थान सुद्दां बंद केलें, हांवेंच ओपन केल्लें ते जाणट्या खातीर डायबिटीज कितें तांकां कितें त्या प्रॉब्लेम खातीर बशी खातीर हांव तें दिलां म्हाजें तेंच. आनी हे पळय हे लेटर धाडिलां हांवें तुका पळय आतां एका जालें 20 वर्सां सेम बशी खातीरूच पळय. बसी private जायना. प्रॉब्लेम कितें आहा ते सायडीन बशी वचना. आतां आदले इलियास जावं जे सायड मेगल जावं हांवें मारिया जावं यशोदा जावं हेंच्यो जावं बारबार सगल्यो बशी ते ओन चलयताले, सगल्यो आराडसून वयताल्यो कळ्ळें न्हू, सगल्यो साईबाबा जावं सगल्यो बशीच्यो. आतां ते कितें करता हे आतां पळय कोण येयले ड्रायव्हर दवरले ते कितें सगल्यो थंय तेवटेन वयताय ना, सगल्यो 2-3 बी वयतात ते दिसा. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें तरी सकाळीं इस्कॉलाच्या भुरग्यांक एक दनपारां ती उपाशी आसतात तेन्ना तरी हाडा. रिक्वेस्ट केलें तांकां ओनराक सकाळीं एक तांकां पावपाक आनी दनपारां येवपाक तांकां म्हापशेसून. आतां तेवटेन रस्तो पिड्ड्यार जाल्यार बेतींतल्यो बशी वयताल्यो, ह्यो कित्याक बशी वचनाल्यो. आनी तो रस्ते पळय जाल्यार आतां रस्ते गोंयांत खंयसरूच ना, हो 1 किलोमिटर आहा मरे आराडे वचपाक. इतको इश्यू कित्याक हांव काय म्हणटा आराडे वचपाक मागीर कित्या खातीर प्रायवेट बसी वचना? त्योच खातीर तेच प्रॉब्लेम न्हू. एक तेंचे 2 जाण पॅसेंजर आसले तेंचो हिशोब आसतलो 10-20 रुपया. आमी तेवटेन गाडी कित्याक फूल बसी आहा जाल्यार काडले आमी. फूल बशी जर आराडी आहा न्हू सगळे पॅक जाल्यार ते आराडीसून काडटले न्हू. तेंचे कितें आसतलें एकटो काडले देंवयले. तेच तुका सांगलें न्हू जाणटे बायलेक हांगा देंवयली. हांवें ताका विचारलें ते म्हणटा RTO मिनिस्टराक सांग म्हणटा. मिनिस्टराच्या ऑफिसान हांवें फोन मारलो, कंप्लेन दिले मोहीन गुडूनीचो. हांव न्हू तेंच्यांनी RTO तार साहेबाक फोन मारलेलो. ते म्हाका तुका जाय तें सांग, जाय तें कर म्हणटा. दुसरो तुमचो हे तुका आतां लेटर जालां तुमी पळय 20 वर्साचें लेटर पळयलें. आतां जाणटी येता इस्कॉलाची भुरगीं येता हांकां कोण कितें करपाचो. हांव आतां 30 साल हें करता पंचायतीक भोला आहलो हो आहलो सगळे आहले सावन तेकाय खबर आहा आमी एकच वाडयले. आतां प्रॉब्लेम एकूच जाला कितें सगळ्यां कडेन मोठ्या गेले सगळ्यो गाडयो जाल्या, पूण आतां जाणटी मोठ्या गाडयो घेवन भोंवतली आमची. आनी इस्कॉलाची भुरगीं आमी कितें गाडयो काडून दितली. एक आमी आतां सिंगल जर एका पॉयंटाचेर जर फोकस केलो जाल्यार तशें जायना. कितें आसा तुमकां कितें जाय तुमच्या गांवा खातीर कितें जाय तें तुमकां ऑलमोस्ट सरपंचाक खबर आसा, पंच मेंबराक खबर आसता आपल्या वार्डाचेर कितें जाय तें. सो तशेंच तेणी सरपंचाक सांगप तें आनी तेज्या उपरांत तेंच्यांनी एक कितें तरी एक फायल कशी करप आनी तेजेर तेंच्यांनी सगळें म्हणजे कितें आपल्याक स्पीड ब्रेकर जाय पडटले, सायन बोर्ड्स खंय जाय पडटले हे तांकां खबर आसपाक जाय. आनी तेज्या उपरांत तेंच्यांनी तें होमवर्क केल्या उपरांत जे PWD आहा मागीर ट्राफीक आहा मागीर RTO आहा पुलीस आहा हांकां सगळ्यांक जॉयंट एक बसोवन तेंच्यांनी तें एक हें करपाचें आसता. लिगल कारवाय कितें जातली सर रोड सायड गाडयो ज्यो पार्क जातात त्यो? आमी आमची चॅकींग आसता पळय रोड अवेरनेस आसा आनी प्लस रोड हें आसा पळय एनफोर्समेंट आहा तें चालूच आसता. सो तेजेर कांय दुमत ना. आमकां जे टार्गेट्स दिल्ले आहा ते आमी हें करता. जे आमचें जें मेन कितें आहा आमी रजिस्ट्रींग ऑफिस आहा तेजें मेन काम कितें आहा की जे पब्लीक आमचे कडेन येता कामां घेवन तेंची आमी मेन कामां करपाक जाय. हो आमचो मेन फोकस So, आसता. तेज्या उपरांत सेकंड थिंग कितें आहा एनफोर्समेंट आमी रस्त्याचेर आसताच. आमी आसता पुलीस आसता. जर कोणाक अशें दिसता की आतां हे आतां मॅडमीन सांगल्या प्रमाणे प्रॉब्लेम जे आहा म्हणजे नो पार्किंग आहा किंवा कंजेशन जाता थंय आमी स्पेशल लक्ष दिवन थंय कारवाई करता. आमी ते अशी मिटींग डिसिजन घेतलेलें RTO आपोवचो म्हणून आनी सगळी जॉयंट मिटींग घेवची म्हणून आयज आपले टायमार आयलो आपल्या आनी लोकूय आयलो. आतां ताणें आपल्या सोल्युशन कितें नोट करून घेतला आनी तो म्हणटा कितें 4-5 जाणांक घेवन एक दीस RTO ऑफिसान डेट दिता ते डेटीक यो आनी थंयसर म्हणटा कोण बुलोवपी आहा पळय ताकाच उलोवं न्ही सारकें कितें आहा तें सांगो न्ही ना जाल्यार म्हणटा हांगा घेता PIक म्हणटा बरोबरी आपयता ते घेता पळय तेन्ना म्हणटो सगळें बरे भशेन जालां आनी अशेंच आमचें बरे भशेन जाय जाल्यार सगळो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. कित्याक जाल्ली ग्रामसभा हो टॉपीक येता पूण आतां फुडले ग्रामसभेकान टॉपीक येवचो ना हें काम जायत जाल्यार. कित्याक खंय आतां पेंडींग कित्याक म्हणजे तुमचे आतां पळय जशें तुमी आतां म्हटलें ग्रामसभेक हो टॉपीक येता 2दा तुमची मिटींग जाली पूण अजून सिनियर सिटीजनाचो ताचो प्रॉब्लम आसा हो खंय सॉल्व जालो दिसना की ना बसीक लागून. सो हेचेर आतां कशें जातलो कित्याक आतां सांगलें न्हू आमी उलयल्या म्हणून आनी आतां ते रस्त्याकूय डांबर घाला. फाटल्या सांजपासून रस्तो सारको ना आहलो आतां जो रस्तो रेडी जालो. सो परत आतां मिटींग जातली तुमची? हय आनी जातली. येस. पंचभाट मायणा कुट्टरी सत्यवा नायकाच्या घराक उजो लागून सुमार 10 ते 15 लाखांचे लुकसाण जालें. घरांतलो TV, फ्रीज वस्तींचो लासून गोबर जालोच पूण काळजाक हात घालपा सारकी गजाल म्हटल्यार बांदून दवरलेले सुण्याचोय बळी गेलो. पंचभाट मायना कुट्टरी वाठारांत रातच्या वेळार हो उजो लागलो.
उजो लागलो त्या वेळार घरात आणि घराकुशीचे शेडीत कोणच नसले. घराचो ओनर सत्यवान नायक मडगांवां आपल्या शॉपात गेल्ले. त्याच वेळार हो उजो लागलो. शेजाऱ्यांनी सांगतकच सत्यवानाक कळ्ळें. उजो पावलो पिदाळाक कळीत करतकच फायर ब्रिगेडच्यो 2 गाडयो धांवन येयल्यो आणि फायर फायटरांनी उजो आटापात हाडलो. सत्यवान नायक म्हणून तो ओनर येतो घराचो. जेन्ना ऊस पेटलो तेन्ना ह्या घरांत कोण नाशिल्लो. हें घर बंद आशिल्लें आनी तेंचें शॉप आसता सिने विशांता सिने लाता कडेन तेंच्या शॉपां ते बापूय आनी पूत दोगांय थिंगा गेल्ले. सगळें बंद करून लायटी बायटी सगळें ऑफ करून. सो हिंगा उज लागलो आनी तेंचें कोणाक खबर ना म्हणल्यार आमकां सगळ्यांनी तेणी लोकल उजो पेट्टा तेन्ना इमिजिएटली आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें. एक्चुअली ते पोंडिसान आमकां आयलें हेडक्वॉर्टर कंट्रोल रुमासान. इमिजिएटली हिंगा येयले ही वाट तुवें पयली आसतली. हिका कारगिलूय म्हणून पॅट नेमान उल मारता कित्याक वयर सावन सकयल येवपाक गाडी उबी येवपाक बरी मुश्कील आसता कित्याक ताका चडटी आहा भरपूर स्टीप स्लोप. सो हिंगा तरी आसतना ते थिंगा रावन होस सोडून तेणी हिंगा सगळी हें उजो पालयला. सो ही शेड तेजी आहा टेम्पररी अशी आसलेली. टेम्पररी म्हणजे हावस नंबर आहा 277/6 म्हळ्यार ही टेम्पररी शेड तेजी. मुखार फाटल्यान तेजें फातरांचें आहा. सो फातरांचें ते नोळ्यांचें वयर शेड हें आसलेलें पळय रुफिंग्स तें सगळें लासोन गेलें. सो तेंचे टीवी फ्रीज बेड्स 2 आल्मिरा एक स्टील आनी एक वुडन आनी जो कपडे आनी भांगारूय तेन्ना लासला म्हणटा. भांगार आनी पयशे आसले भितर ते सगळें लासोन गेले. सो तांकां कळ्ळें ते लेट येयले. सो हिंगा कांय काडूंक मेळोंक ना. तेजें म्हणल्यार उजो चड जालो सगळो. आनी एक सिलिंडर आसलो तो ब्लास्ट जावना म्हणल्यार तेणी आमच्या भुरग्यांनी तो सिलिंडर काडला. ओके आनी उजो कंप्लिटली आतां सद्या पालयलो आहा. कितले लॉस जाला आसतले? लॉस ताका बरें जातलें 10-15 लाख जावपाक शकता. हांव म्हणटा ते म्हणटा युटेन्सिल्स बी आहाय तेजे भरपूर ते यूज बी करताले कोणा कामाक हेका जेवणाचे यूज करताले. सो सगळे आतां भांगार आहले म्हणटा. तो आतां कळना त्या भांगारा कितें पयशे भांगरा लागून हांवें इतलें म्हणलां 10 लाख हे भाशेन रावंड हे फिगर आसतलें. सो आतां डिटेल सद्या आमी पयली एक धाडलेली म्हळ्यार हे उजो चोवन आनी हे सिट्युएशन कित्याक उदक झोपून वयर येयना म्हणून ताका थिंगासान आमी होस सोडले. सो ताका रिले करपाक जाय म्हणून आमी 2 गाडयो हाडल्यो आनी दोनूय गाडयो मारल्यो आमी. 2 गाडयो उदकाच्यो मारल्यो. सो तुमकां चड पयसल्यान उदक काय हे करचें पडलें? सकयल सान कित्याक ही चड स्टीफ आहा. गाडी हें जाता आसतना देंवोंक शकता. ताका लागून ती थिंगासान रिले करून मारला उदक. शॉर्ट सर्किट म्हणटा ते गॅरंटी म्हाका कमी लागता. शॉर्ट सर्किट जावना. कितें डावट आसा तुमकां कोणाचेर? फाटल्यान बी उदक घातलेलें आसत तेणी तसो येवंक शकता. कित्याक काय कारण आमी सगळे बंद करून वयतात. फ्रीज बंद ते लायट मेन बंद करता भितर बंद करता. कितें फाटल्यान कोण उजो घालतात ह्या टायमार? ना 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 ते केन्नाय घालता येवन म्हाका पळय ते सायडींतल्यान लागलो म्हणटकीर म्हाका तेजेर दुबाव मारता. फाटल्यान उजो लागला तो तुमच्या घराक लागला आसतलो. तसो येतलो म्हणून कित्याक सगळीं पानां पडलेलीं आशिल्लीं. आमी कितें आसा आमी सारकें आसना घरांत. सकाळीं वयतात ते रातचे येतात. ओके आमी 2 नंतर वयता आमच्या. कोण नासले घरान? कोण ना ना ओके घरान कोणूच ना. एक कुत्रो मेलो आमचो. तो बांदून आशिल्लो? हय अरे पळो दिसता. हे दोनूय तुमचे दोनूय सुणे? हय ओके अरे तो बांदून भितर आशिल्लो. हडफडच्या बर्च क्लब अग्निकांड प्रकरणाचा हुलोप आता संबंधिताक जाणवपाक लागला. ज्याच्या पासून बेकायदेशीरपणाक सुरुवात झाली तो हडफडचो सरपंच, पंचायत सेक्रेटरी, लुथरा भाव सगळ्यांक कोर्टान पुलीस कस्टडी दिल्या. शुक्रारा ईडीन लुथरा भावांच्या 4 सुवातांनी आणि सरपंच रोशन रेडकराच्या घरार धाड घातली. बर्च फायर येदो व्हडलो इन्सिडंट आरपोरा हांगासर जालो आनी 25 जाणांक मरण येयलें. तेच्या संदर्भात खूब जाणांक अरेस्ट केला. अशेंच काल आमचो सरपंच रोशन रेडकर यांच्यांनी स्वता जावन सरेंडर जाले आनी ताका 7 दिसांचे रिमांड पडले. तशेंच सेक्रेटरी ताका पयलींच अरेस्ट केल्ले आसा. आयज 6 हांगासर ईडीची आनी इन्कम टॅक्साची रेट चालू आसा. रुद्रास ब्रदर्स हेजी 4 प्रिमायसीस हेजेर ईडी आनी इन्कम टॅक्स रेट ऑलरेडी चालू आसा. तशेंच सेक्रेटरी रघुबीर बागकर आणि सरपंच रोशन रेडकर यांच्या घराचे रेट चालू आसा. प्रायमा खातीर रेणुका ताळगांवकर. गिरी पंचायतीचो नवो सरपंच म्हणून कल्पेश नायकाची बिनविरोध निवड जाल्या. आमदाराचे मजतीन पंचायत वाठारांतली कुपत पडलेली कामां करतलो अशें नवनिर्वाचित सरपंचान सांगलां. भौशीक कामांक प्राधान्य दितलो, कोणाचीच कामां फाटीं उरपाक दिवचो ना अशें नव्यान सरपंच पदार येयल्ल्या कल्पेश नायकान सांगलें.
थळावो आमदार केदार नायकाचे मजतीन विकास कामांक बूस्ट दितलो असो हावेस ताणें उक्तायलो. गिरी नवे पंचायत घर बांदपाचो प्रस्ताव आसा, त्या कामाक वेग दितलो अशें थळावो आमदार केदार नायकान सांगलें. आयज सरपंचाचें इलेक्शन आसलें गिरी पंचायतीचें. हांव प्रिसायडींग ऑफिसर कुशाली हळदकर आनी आयज इलेक्शनाक एकूच फॉर्म भरलेलें आनी त्या खातीर कल्पेश कृष्णनाथ नायक हेणें फॉर्म भरलेलें आनी तो अनओपोज इलेक्ट जावन एज अ सरपंच गिरी. थँक्यू. आयज म्हाका म्हाजे खातीर हो बरो प्राऊड मोमेंट की आयज हांव गांवचो सरपंच म्हणून निवड जाल्या म्हाजी. पयले सुवातेर म्हणजे हांव म्हाजे जे वोटर्स आसा, म्हाजे फॅमिली मेंबर्स आसा, सगळे म्हाजे फ्रेंड्स आसा, तांकां मना काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली म्हाजे वोटर्स जेंच्यांनी म्हाका सेकेंड टायम निवडून हाडून हो म्हाका एक चान्स दिल्लो आसा. आनी आमचे जे माजी सरपंच आमचे जावन गेल्या सरपंचाचे शुभम बाबाजी, तेंच्यांनी ह्या गांवा खातीर बरी कामां हात घेतलेलो आसा, बरी कामां केल्लेली आसा आनी थोडी कामां जी इनकम्प्लीट उरल्यात ती हांव कंप्लीट करपाक ट्राय करता. आमचे MLA केदार भाई आमकां तेचो खूब सपोर्ट आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ही जी कामां जी उरल्यात हे आमी त्यांच्या सपोर्टान आनी आमचे हे सहयोगी आहा, आमचे कलीग आसा, त्यांच्या सपोर्टान ही कामां कितें उरल्यात ती डेव्हलपमेंटाची बी आमी फुडें कंप्लीट करून घेता. दिसता पंचायत घर पावसान बुडटा पळय तें आमकां शिफ्ट करपाची सगळ्याकून म्हणजे प्रायोरिटीन गरज आसा. सो हेका लागून आमी कम्युनिटी कडेन आमचे कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. कित्याक आमकां थोडो जर जागो दिलो एक 500-600 स्क्वेअर मिटर, तुमी पळयलां आसतलें सगळ्या पंचायतींनी पंचायत घरां जालीं. म्हणजे आमचे सालिगांव सुद्दां उरलेले ते सुद्दां फुडल्या 8 दिसांत जर टेंडर जाता. रेस मागूस जालें, मागीर आमच्या सांगोळडान काम चालू जालें, आमचे हितून सालिगांवान आतां काम सुरवात जालेलें आसा. फक्त ह्या हेजे वाठारांतले आमकां जागो ना, ताका लागून उरला. शुभमान कल्पेशान बाबाजीन मेळोन आमचे सगळे उरलेली टिमूय तेंची आसा, श्रिया दालनी सुकांती हेंच्यांनी मेळोन कम्युनिटी कडेन भरपूर मिटिंगो घेतल्या आनी तांकां अश्युरन्सूय दिलेलें आसा की बेगींतल्या बेगीन तांकां खंय ना जाल्यार खंय रिलोकेट करपाक जागो दितलो. सो जर जागो मेळ्ळो जाल्यार हांव तांकां अश्योर करता की 2 म्हयन्या भितर हांव हें काम पंचायतीची सुरवात करता. म्हाका दिसता हें सगळें प्रायोरिटीन जावपाक जाय. कित्याक जेन्ना पावस पडटा आनी पंचायत उदका पोंदाक वता म्हणजे संबंद जाता बुडटा तेन्ना पंचायत बंद उरता ती जालीच, पूण तेंचे रिकॉर्ड बीन आसता, सगळे पंचायतीन कागदां पेपर कितें आसा ते सगळे तेंची पाड जाता, रिकॉर्ड तेंचे सारके उरना. सो म्हाका दिसता प्रायोरिटीन आमी सामकें पंचायत घर घेवपाक. खांडोळ्या निकतोच JCI साखळीचो 20वो पदग्रहण सुवाळो जालो. JFM अस्मिता शाबा गांवसाची 2026 वर्सा खातीर JCI साखळीची अध्यक्ष म्हणून निवड जाली. लीड, कनेक्ट अँड इवॉल्व ही थीम फुडें व्हरतना वुमन एम्पावरमेंटचो हावेस अस्मिता गांवसान उक्तायलो. उद्योजक आणि समाज वावुरपी प्रशांत देसाय JCI इंडिया झोन 11चो आदलो अध्यक्ष, JFD शाबा गांवस आणि झोन उपाध्यक्ष JFD यौवन गावडेचे हजेरेत हो देख दिणो सुवाळो जालो. गोवा आणि महाराष्ट्रातल्या JCI संस्थांतले साबार ज्येष्ठ JCI फुडारी, माजी अध्यक्ष, वांगडी आणि मानेस्तांनी सुवाळ्याक हजेरी लायिल्ली. नवे कार्यकारी समितीचे पदग्रहण योग्य प्रोटोकॉलांक धरून जालें. पळयात तो खोशयेचो सुवाळो. आयच्या ह्या 20व्या इन्स्टॉलेशन सेरेमनीक खूप बरें दिसता की JC अस्मिता गांवस हे आमचे न्यू लिडर म्हणून इन्स्टॉल जाल्ले आसा. तशेंच हांव एक आउटगोईंग प्रेसिडेंट म्हणून वर्सभराचो म्हजो अहवाल हांगा वाचून आयज दाखयलो. JCI जॉईन जाल्ल्याच्यान खूप एक बऱ्या प्रकारची मॅनेजमेंट, ट्रेनिंग, तशेंच बिझनस PR आणि नेटवर्किंगच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमकां JCI मेळ्ळ्यो. सो तीच संद साधून JCI साखळेचें नांव एक बऱ्या पावंडार फुडें व्हरपा खातीर खूप अशे प्रयत्न केले आणि फुडें बी करत रावतले. तशेंच हांव सगळ्यां लागीं मागता की स्वताच्या लायफान कितें बरो बदल घडोवपाक जाय. स्वताच्या लायफान एक स्वता खातीर आणि कम्युनिटी खातीर कितें बरें करपाक जाय अशी कोणाची इच्छा आसा जाल्यार तांच्यांनी आपल्या नियरस्ट JCIच्या क्लबाक भेट दिवची आणि जर तुमकां जॉईन जावपाक जाय जाल्यार खंयच्याय JC मेंबरा कडेन कनेक्ट करून जॉईन जावचें. Today we all gathered for the 20th installation ceremony of JCI Sankli. Last year in 2025 JC Nikita Desai has shown a fantastic leadership skills and had done a wonderful programs, and today was her day where she had showcased and presented her report for the year 2025. This installation ceremony is actually a celebration where past, present, future member of Sankli, also all the members of zone, the LO presidents of the local organizations has came and they had witnessed this celebration.
So this installation ceremony has indeed given a good PR for the organization for the JCI Sangli. I heartily congratulate JC Nikita Desai for the wonderful tenure, and I wish JC Asmita Raus for upcoming tenure 2026. Thank you. आणि आता ऐकात JCI साखळेची नवी अध्यक्ष JFM अस्मिता गावसान उक्तायल्लो हावेस. तिच्या मुखार आसा नवी आव्हानां, नव्यो दिका, लीड, कनेक्ट आणि इवॉल्व ही थीम फुडें व्हरतना तिणें दवरल्या वुमन एम्पावरमेंट आणि तरणाट्यांक सृजना कडेन व्हरपाची मोख. ऐकात अस्मिता गावसाक. हॅलो, आयज JCI साखळेचे 20th इन्स्टॉलेशन सॅरेमनी आशिल्ले आनी हांव JFM अस्मिता शाबा गांवस हे 20th प्रेसिडेंट ऑफ JCI साखळेचे. 2025 आमी ऑलरेडी JCI साखळेन एक बेंचमार्क सेट केला प्रोजेक्ट्स करून सगळ्या हितूनी लायक कम्युनिटी PR ट्रेनिंग. ऑलरेडी आमी एक बेंचमार्क सेट केल्लो आसा आनी ह्या वर्सा म्हणजे 2026 ह्या वर्साची थीम आसा लीड, कनेक्ट अँड इवॉल्व. सो तीच थीम आमी फुडें घेवन वयता आनी आमी युथां खातीर तेच बरोबर वुमन एम्पावरमेंट ट्रेनिंग हेजेर भर दिवन तेच बरोबर आमी कम्युनिटीन सुद्दां काम करतली. सो लुकिंग फॉरवर्ड फॉर अ ग्रेट अँड सक्सेसफुल इयर ऑफ 2026. थँक्यू. म्हापशीच्या सेंट मेरीज कॉन्व्हेंट स्कुलाच्या प्रायमरी सेक्शनाच्या भुरग्यांचे एन्युअल गॅदरिंग जालें. 380 माणकुले भुरग्यांनी वांटो घेत हांगातली कळाशी दाखयली. ह्या सुवाळ्याची थीमय तितलीच सोबीत आसली, हेल्दी हार्ट्स, हेल्दी अर्थ. Sisters, Headmistress Sister Snehala, the Superior Sister Susan, the Manager Sister Therese Jacob, the in charge of the primary section Sister Sachita, my dear teachers, non-teaching staff, parents, students, my dear friends. It's a great pleasure to be here with you this evening. Wonderful experience. I've been enjoying myself. Such a lovely, electrifying program put up by our students under the guidance of the teachers. You have taken so much of pain, so much of trouble to organize all this. Hats off to you. I would like everyone to give them a big round of applause, please. Good evening. Today we are here to witness the annual day gathering 2026 of St. Mary's Convent High School primary section. The theme of the annual day was Healthy Hearts, Healthy Earth, and which showcased the talent that our children are blessed with. Here 380 students participated in the annual day, and each and every child brought out their talent, whether it is dancing, singing or acting. The chief guest of the day was Reverend Father Seville Antau, along with our management, our headmistress Sister Snehala, Superior Sister Susan, our primary in charge Sister Sachita, and our manager Sister Therese Jacob. We were happy to see a huge number of parents who had come to witness the day. We are happy to see them perform and bring out their talent. We would like to express our gratitude to our management, our headmistress, our parents and all our dear children for their wonderful performance in bringing out the best and making this annual day a successful one. Thank you once again.
more than a clean window. Oh, that's Flash gently. गणेश जयंती निमतान वास्को बायणा फर्मागुडी आणि बेतोड्या भक्तगणांनी गणेशाचो आशीर्वाद घेतलो. या प्रसंगार हजारांनी भक्तांनी कार्यावळी आरती आणि भजनानंद घेतलो. फोंडा फर्मागुडीच्या देवस्थानाची महती सांगताना गोपाळ गणपती देवस्थानाचो अध्यक्ष गोविंद गावडेन आदलो मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकराचे किस्से सांगले. आधी या देवाक राखण्यांचो गणपती म्हण पासारताले. ऐकात गोविंद गावडेक. फर्मागुडी गोपाळ गणपती देवस्थानाच्या मंदिरात विविध धार्मिक आणि शास्त्रोक्त असे विधी नुकतेच पार पाडून आता महाप्रसादाचो लाभ भक्तगण भाविक घेत असतात. ह्या देवस्थानाचे एक वैशिष्ट्य असतात स्वयंभू. त्याचप्रमाणे आमचे गोयच्या राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री आदरणीय स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्या सासाईन हे बांधिल्लें देवूळ राखण्याचो गणपती म्हणून ह्या देवळाक एक वैशिष्ट्य आसा आणि हे आज गेली कित्येक वर्सां अनेक हजारो लाखो भाविक आज ह्या देवस्थानाच्या पवित्र सान्निध्यान भेट घेऊन आपले मागणे आपले सांगणे आणि भक्तगण मोठ्या खुशीर मोठ्या आनंदान गेली कित्येक वर्ष आपली सेवा भाव करीत असतात. हांव इतलेंच गणराया कडेन मागतलो की प्रत्येक आयिल्लो भक्तगण ज्यांच्या मनान ही भक्ती भावनेचो ही साधना जी आसा ती साधनेच्या माध्यमांतल्यान तांकां बुद्धिमत्ता आरोग्य प्राप्त करून दिवचें. तांणी मनान हाडिल्ल्यो मनोकामना इच्छा आकांक्षा ज्यो आसात त्यो पूर्णत्वा कडेन व्हरपा खातीर तांकां पावलो पावला मार्गदर्शन आणि सातत्यान ताकद निर्माण करून दिवची तांच्या बळगाक पंखाक बळगें घालचें अशें देवाराय प्रार्थना करता. आणि ह्या पवित्र जी आसा ती पवित्र राखपा खातीर सगळ्या भक्तगणांक आव्हान करता. अध्यक्षा नेत्यान गेली कित्येक वर्सां धुरा सांबाळटा आसतना ह्या देवस्थानाची सुशोभायकाय वाडोवपा खातीर सुद्दां आमी काम हातान घेतिल्लें आसा. ह्या देवस्थानान फक्त न्ही आमचे अंत्रूज महालांतले किंवा आमचे गोंयचेच न्ही तर हजारो पर्यटक सुद्दां आज ह्या देवस्थानाच्या राखरान भितर येतात, भेट घेतात आणि हे आमचे अंत्रूज महालांतलें एक प्रवेशाचें महाद्वार ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज ही संकल्पना मुखार डेव्हलप करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पावलां मारीत आसात. अशाच अनुषंगान आज गणेश चतुर्थीच्या निमित्तान सगळ्या भक्तगणांक भाविकांक शुभेच्छा व्यक्त करता. वास्को बायणाच्या श्री गणपती देवळांतय गणेश जयंती व्हडा भक्तिभावान मनयली. 33 वर्सां जाली श्री गणेशाची पालखी गांवांतल्यान भोंवडा येतात. देवस्थानाचो अध्यक्ष प्रकाश नायकान ते विशींची माहिती दिल्या. पालखी आमी काडटा गेली 33 वर्सां वयर जाली, तेच्या वयर जावं शकता आनी थंय पालखी आमी आतां सुरवात केली आतां देवळा कडेन 5:30 आतां रावंड घेवन आमी सगळे गुंतेश्वरा वचून आमकां पावता म्हणल्यार हांगा 2 ते 3 जातली. आयज गणेश जल्म जालो थंय भावीक आयज 3 ते 4 हजार लोकांक दर्शन घेयलें आनी आमकां आनंद जालो. आमचे संकल्प आमोणकार आमचे बुरगांवचे दाजी सालकार आनी
तेय बीन येवन गेले तेय महाप्रबंधन घेतो चेअरपर्सन बीन येयले आनी आमकां आतां खूब न्हू जाला आनी हें हिस्टो वाडत रावतलो आनी आतां थोड्या दिसांनी आमी आमचे देवळाचेर हें करपाचें आहा सुंदर माट बी आनी बेगीन आपल्या भाशेन सांगला आनी आमचे प्रेजिडेंट आहा पेडणेकार तेणी आपल्या भाशेन सांगला आनी हांव येता त्या लोकांक सगळ्यांक सांगता की आमच्या देवळाक तुमी हातभार लावन हें आमच्या बायणाक गणपती देवूळ आनी खंय ना तेन्ना सगळे हातभार लावतले आनी येता त्या वर्सा भितर नवें देवूळ जातलें हें हांव आशा करता. गणपती बाप्पा नमस्कार सगळ्यांक गणेश जयंतीची वरवीं आमचे गेले 33 वर्सांसून आमचे देवूळ हो उत्सव करता आनी तशेंच आमी 33 वर्सांचे पालखी करता. तशेंच आतां आमी सगळ्यांक एक बरें हें सांगूंक सोदता की सगळ्यांना आमी वांगडा करपाचें आनी आमी परत एकदां हें देवूळ बांदपाक काडटा तेन्ना तुमचे सगळ्यांचे हातभार लावपाचे कितें तुमी आमकां दिवपाक सोदता जाल्यार आमचे अध्यक्ष आनी आमचे कमिटी करून मेळपाचें. देव बरें करूं. आणि ह्याच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आणि सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम टीव्ही मोगसचो.